like, subscribe and get notified. Cavelosim residents have demanded to know whether the road being built on Comunidad property is a public or private road and whether the PWD is involved in the construction of the road. The residents demanded to know the basis on which the Cavelosim Panchayat had issued the NOC for the road construction. Cavelosim Sarpanch Dixon Vaz, however, pointed out that the party in question had produced the necessary permissions, adding that the Panchayat would make sure that the road, once built, is used by the public. तुमचो रोड पळयला हांगा तो रोड आतां कोमदादी प्रॉपर्टीन आहा आनी कोमदादीन 35 लोकांनी रेजोल्यूशन घेवन हो रोड तांकां दिला. कोणा दिला? सेंट मायकल एसोसिएट म्हणून कोण एक आहा ती कंपनी तेजी प्रॉपर्टी आहा थिंगा मुखार फुडलें ताका दिलो आहा. आतां मेन प्रॉब्लेम म्हळ्यार कितें तो जो तेंगेलो गायडन्स आहा कॅरटेकर आहा तो कितें करता हो म्हणटा पब्लीक रोड आनी पब्लीक रोड तेज्यान करपा जायना तो आपल्या ओन पयशान करता. तेणे 8,000 पर स्क्वेअर मिटर कोमदादी हारी केले आनी तांकां 99 इयर्स लीज दिला. हें म्हाका तेणें सगळें सांगिल्लें डॉक्युमेंट्स दाखयले थोडे पळय आहाय ते आनी स्क्रोल करून दाखयला प्रॉपर डॉक्युमेंट्स दाखयले न्हय. आनी हें हांव फकत आमकां विचारपा जाय तेकडे हो तरी पब्लीक रोड जाल्यार PWD कित्याक ना हितून तो कित्याक कोता आपल्या पयशांचो आनी हो प्रायवेट टुरी रोड जालो जाल्यार तो कोता आपल्या पयशांनी जाल्यार कोमदादीन ताका केस दिलो रोड करपाक. कोमदादी कसले रायट ना प्रायवेट रोड करपाक. आनी ही सुवात मरे एक थोड्या भाशेन उदो पडटा हिंगा आनी हिंगसून हिंगा जायते एक्टिविटीज जाताले आमगे वॉटर स्पोर्ट्स आनी कितें जायत करताले आमी हिंगा आनी थिंग उदो पावना म्हणल्यार थिंग एक बांय मारलो उदो सप्लाय 2 बांय मारले हिंगसून उदो सप्लाय करपाक गांवां कोण एशें पावना जाल्यार तें सप्लाय करपाक म्हण केल्लें पंपरूम आहलें तो ना थिंगा पंपरूम. आनी दुसरें म्हणल्यार कितें जालां आमगे कावलुसीन इतली हॉटेल्स बायलो कडेन आहाय आनी तेदोन तें पयलीं मरे नासलें तें सँड ड्युन्स कातरपाचें आनी तें पयलीं नासलोलें. फॉर एग्जाम्पल हॉटेल हातीमाला हाडलें मुगे घर थिंग व्हडलें एक माडा हायटी सँड ड्युन्स आमी थिंग हेटाले पूण कितें जालां तेदोन तें नासलोलें तें सँड ड्युन्स कान उडयले पूण आतां हेज प्रमाणे आतां म्हणटा सँड ड्युन्स कातरपा न्हू. सो सँड ड्युन्स कातरपा न्हू आमी प्रोटेक्ट करपा जाय तेका आनी झाडां सगळीं सरावंडींग झाडां मेळा सगळीं झाडां कोणें रोयलो न्ही जाळें झाडां थिंगा हिंग उदक पडटा ते हेजे जातालें आसलें तीं पूण आतां आमकां खबर पसन ना हिंगा कितें जालें आमी चोवपाक येयले आयज तेमचो सँड ड्युन्स कातरले पयर फाटीं आमी इन्स्पेक्शन गेल्लें आमगे MLA आहलो बाराबोर हिंगा मोबराय इन्स्पेक्शन गेल्लें म्हाजी ते इन्स्पेक्शन आनी तेजेर हें केल्लें सँड ड्युन्स कातरून जायनाय म्हूण आनी झाडां कातरून जाय थिंगा बुलडोजर बिंगान कातरताले आनी तेच बंद केलोलें. पूण जाणाय आमगे मनीस जाणाय ते सँड ड्युन्स कातरपा जायना झाड कातरपा जायना पूण आयज चोयल्यार हिंगा सगळें डिस्ट्रॉय केलें कोणें कितें आहा मरे एक कोणूय तरी इलिगल रस्तो करता ते कोणाचें हाडपाक शकना. आतां एज फार एज आय नो तुमकां ते कोण आपयलें म्हूण म्हाका कोण सांगलेलें एंड इट इज गूड दॅट यू आस्क माय क्लॅरिफिकेशन. सी हो रस्तो कोणें तरी कोमदादी कडेन घेतला विथ ऑल ड्यू प्रोसेस कोमदादीन ताका वॉट एवर द प्रायस दे हॅव सोल्ड इट एंड दे हॅव फॉलोड ऑल द प्रोसिजर फ्रॉम रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट टू एंड तेमकां तो रस्तो आनी आय थिंक ऑल्सो आय हॅव सीन पळय पंचायतीन दाखयलें इवन फॉरेस्टाचें तांकां क्लियरन्स आसा तो टू डू द रोड. एज फार एज पंचायत इज कन्सर्न वी हॅव मेक शुअर दॅट दीस रोड इज फॉर पब्लीक आनी ते एग्री जाले. So they have done the road on their own cost, but it is very important that we made sure that this road is for public use. Ekala. Tani TCP kocha permission bhi get. Sagde hata. But they got see it is something which I don't understand. Hamare thode jan mare ek mare genga hate gele. Tege master aha. Tege ring master tago irso sangta ingosai. Ingosan video kade. तो सांगता थिंग वचोन तेका वचोन तेका डिफेम कराय थिंग वचोन थिंग फोटो काडाय हें चलता. हें बरें काम करपा नाय तेंगेलें.